दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. मुगाच्या भाव भयणीनो, आयल्या आमची खोडयाळची जायतीं भुरगीं नर्सां तीं पुरा लंडनाक गेलीं, मुस्तोणाक लंडनाक गेलीं आनी थोडीं युरोपाक गेलीं तशें. आनी तांकां बरीं कामां मेळ्ळीं. पूण थोडीं भुरगीं हांगा आयलीं आमचे कडेन म्हणली, फादर आमी चड मार्क काडल्यात, आमी चड मार्क काडल्यात, आमी चड शिकल्या, आमी हार्ड वर्क करता, तें तितलें करनातलें, ताका पयलें काम मेळ्ळें, तें पयलें गेलें आनी आमी 6 म्हयने जाले, आज येता विजा फाल्यां येता म्हणून. ताका पयलें मेळ्ळी कशी तें. तर देव आमचे कडेन आमकां तितलो देव बेसांव दिना गे, आमकां उणी, ताका इल्लीं चड गी, कित्याक ताका चड बेसांव फादर तीं. आमी बिलकूल तें येता म्हणून तीं तेगां जाणां येतात एक्सपेक्ट करूंक ना. तेगां जाणां गेल्या, मस्तोणां गेल्या, हीं तेगां उरलीं एक 5-6 जाणां गेल्लीं तीं हुशार आहात तें गेल्लीं म्हूण. हीं तेगां तांणी गेल्ले आमकां अजापूत आनी आमी तांच्या कितले चड मार्क, कितले पर्संटेज चड आहा. आमी हुशार, आमकां कितें वचोंक जायना. आतां 6 म्हयने जाले, आज धाडटा फाल्यां धाडटा म्हूण हांगा आयलीं रोडोर, मागीर हांगा मागणें जावन आतां तीं भायर गेलीं. ही एक गजाल. मोगाचें न्हू, आयज थोडे तेंपा मदीं आनी एक तुमकां टेस्टमनी दिता. खरें म्हळ्यार एकलो भुरगो बापूय हाडून आयलो, आपा म्हणून वसाजे म्हणून हेच्या पयलें म्हणून. तेजो ताका विजा जाय जाली कटाराक, दोहा कटार, आनी ती मल्टिपल एंट्री विजा जाय जाली. आनी ताचें इंजिनियरींग जाल्लें भुरग्याचें, थंय एक ल्हानशें बिजनस सुरू करूंक म्हणून. हांगा तावन बिजनस आनी थंय ते सेल करून खाली तशें तांचे हांगा तां वस्तू करून थंय व्हरून दिवच्यो म्हणून. तसो करून बिजनस आसुल्लो. आनी ह्या भुरग्याक एकलोच ताका चेडको पुतू आनी तो मागीर दोगां चेडवां आनी तशें. ह्या चेडक्याक ते मल्टिपल एंट्री विजा दिवचे म्हूण. आनी तेज वेळा इंडियान सगळीं खालीं ते भायर दोहा कटारांत ती विजा दिनातले, विजा बिलकूल दिनातले. आनी वो म्हाका मेळचेंच आतां, मेळना जाल्यार जायना. बिजनस सुरू केलो आनी तें एक्सटेंड करूंक सुरू केलां आनी म्हाका विजा मल्टिपल एंट्री विजा जायचे. मस्तपटी ये वेतोस चल विजा जायचे म्हूण. ती बिजनसमॅनां दितात. आमी इतले पयशे आनी परदा केल्यात, पूण ते दिनात विजा, म्हाका जायचे विजा म्हणून. आनी वो भुरगो गेलो आनी हाच्या सांगात तो दुसरो आयलो मल्टिपल विजाक आनी राखण आसले. वो गेलो भुरगो आनी हाका वो पास जालो आनी एंट्री मारली, मल्टिपल विजाची एंट्री ताका मारली. ताणें कितले फावटी अशेंच येवेत, परतून विजा जायचे म्हणना. बिजनस क्लास विजा काली ताका मेळ्ळी. वो आयिल्ल्या तक्षणां बापूय गेलो ताका आपोवन हाडूंक आनी ती म्हणालो तो एअरपोर्ट जावन ना, म्हाका फादराबाडे वचचें म्हणून. आनी म्हाका फादराबाडे कुमसार जायचे, म्हाका वचचें म्हणून. आनी येवन जाल्ल्या तक्षण बापाय म्हणलो फादराबाडे म्हाका प्रायवेट उलयचें. मागीर आमी एक रुमाक गेले आनी थंय बसूंक. आनी वो तरणाटो इतलो रडलो उलोवंक जायना ताका, रडटा. इतल्या जाणांनी म्हज्याक बरे आसात मनीस, तांकां विजा मेळोना, आणकी मेळोना. आमी सांगात येताले हांव थंय हॉटलांत रावतले हांव आनी ती विजा मारूंक येताले हांव. म्हजी कशी जाली म्हाका आपयलें आनी एकच फावटी इंटरव्यूआन म्हजी विजा पाड जाली. आनी थोडे म्हाका आतां सांगता येता तांकां आणकी मेळोना म्हणून. म्हाका मेल करतात आणकी तांकां मेळोना, धाडटात. म्हाका कशी मेळ्ळी गे म्हूण. एक थोडीं वर्सां जालीं हें घडीत घडना आनी म्हाका मल्टिपल विजा मेळ्ळी. हांव जेजूक तितलें बऱ्यान म्हज्या काळजान दवरुना. जेजूक हांवें तितलें अर्दान करुना, जेजूची तितली स्तुती करुना हांवें, देवाक तितलें मान आनी होगलाप हांवें दिवना. फादराबान थोडे फावटी इगर्जींत तरणाटे मुखार येया म्हणटाना हांवें बूक काडसालो, वयर तावन सकयल घालसालो, डब्ब आवाज करसालो. म्हाका आतां उडास येता. फ्लायटार बसुल्ल्या दिसा तावन म्हाका मल्टिपल विजा मेळ्ळ्या तक्षण फाटीं आयलो. हांव फ्लायटार बसल्या क्षणान हांवें देवाक दुखयलें. इगर्जीन फाटीं बसतालो, बूक घालून आनी आवाज करतालो. आनी म्हाका कोण्णा कळनातले बरी हांव संपोवन पडोवना फादराबान. दुसऱ्यांचे नांवांनी कोण गुजी केला, म्हाका एक दीस म्हणी गुजी करुना हांव. तशें देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, अशें घडटा आमच्या जिणेंत जायते फावटी. वो एक दाखलो. आनी एक तुमकां टेस्टमनी दिता हांव. आनी एक परती टेस्टमनी आसा. कित्याक म्हणून हे फावटी हांगा आयिल्ले आमच्या हांगा एक मॅरेज ब्युरो आसा मोगाच्यान. आमचें तें मोग मेळ्ळो म्हूण आश्रमांत, आत्मज्योती आश्रमांत आमी 15 वर्सां थावन हो मॅरेज ब्युरो चलोवन येता. जायतीं काजारां जाल्यांत. हांगा कांय पेमेंट कांय करूंक ना. तुमी पळोवचो, एड्रेस पळोवचो, फोटो पळोवचो, तांकां कॉल करचें, मेळचें, हांगा आश्रमांत पयले फावटी मेळचें, जालें जाल्यार काजार लग्न जालें. आतां बंबयच्या एका तरणाट्याक तो
तो कॅनडांत आसा इंजिनियर तो. आनी ताणें हांगात बाबू एक आमी एक तेणी फोटो विचारली, आमी एक फोटो धाडली हांगाच्यान मुंबय. तांणी पासान केलो, चरकोय मस्तू तो सोदतालो तें नाका हें नाका तें जायना. एका चेडवा पळयल्या क्षण तो जायत म्हणलो. आनी थंय गल्फांत न्हू मुंबय येयलो, फाटीं येताना तो कुवेट दुबाय गेलो. दुबाय वचून चेडवाक मेळ्ळो, चेडवा पळयलें, जायत म्हूण जालें. आतां हाडल्या डिसेंबरांत काजार. तशें हांगा एक मॅरेज बुरो आसा. आनी तातूंत फोटो आसा, त्या पेजीर फोटो आसात. चेडवांचो एक आल्बम आसा, चेडक्याचो एक आल्बम आसा. चेडक्याचे डिटेल्स आनी परत तुमकां मेळटा, चेडवांचे डिटेल्सूय मेळटात. आनी पयली फोटो आसली ताच्या फाटल्यान आनी एक फोटो आसली. आनी एक बरो इंजिनियर ताणें तो आयलो हांगा बसलो आनी पळयली ताणें. हें चेडूं जायत मामा म्हाका म्हणालो. तांकां कॉल केलें, काजर जालां पळया म्हूण. थोड्यांक काजर जालां आमकां सांगना, ती फोटो काडूंक आमकां कश्ट जातात. आमकां काजर जाल्यार सांगायचें सांगनात थोडीं सांगतात तशीं पयशे येयले आनी पुरा काजर जालें कार्य जालें वयज मेळ्ळो म्हणल्यार बरी तशें. आनी ह्या चेडक्यान ती पयली फोटो पळयले प्राण परतिलें बरें कर पळोवन. दुसऱ्या फाटल्यान आनी एक चेडवाची आसली फोटो. ते इंजिनियर, पयलेंचे इंजिनियर तें सॉफ्टवॅर हें सॉफ्टवॅर. हाका जायत म्हणलो, ताका जायत म्हणोना. मागीर तांकां खबर कळ्ळी, ती आयली हांगा आमचे कडेन सांगूंक. आनी आमच्या चेडवाची पयलींच आसा फादर फोटो. ताच्या फोटो हाची बरी दिसता ह्या चेडवाची. पूण आमी इतल्या मागण्यांत हांव रतीर येता. म्हजे भुरगें दिमी घालून बायबल वाचल्या सुद्दां इस्काला वचना. दिमी घालता आनी ताचें वर्स वाचता आनी बायबल जमता आनी चलता. आनी ती इंगरची आमकां वळख आसली न्ही, आमच्याच पिरगेजेची. आनी तांचे पळयता ती मागण्यांत हांवें ती एकांत आसलें म्हळ्यार अर्दानाक येनात. मिसाक आयल्यार आयली, नातल्यार ना. आनी थगल्यांक इतली बरी सैरीक, ती बारी बरी सैरीक म्हणून आमकां कळीत जालें. कोणा सिलेक्ट केला म्हणून जाल्यार तो भुरगो सक्ससफूल एंटरप्रुनर. आनी तो बारी अमेरिकान नांवाडीक जाला. म्हळ्यार तशें हांव तूं बारी वयर येयला बिजनसांत पुरा, हांव तूं कामांत आनी पुरा बऱ्या कंपनींत हांव बरो सांबाळा पुरा वेल नोन. आतां थगल्या भुरगो तितलें बरें घराणें बरें कुटाम ताचें. म्हजें चेडूं आसा जाल्यार एकलो पूत तो ताका एक भयण आनी एक भाव. आमकांय एक धूव आनी चेडको. हें धूव थंय वसाजें जालें म्हजें. आमी मस्तू आशेन आल्या. आमकां येता म्हणून कळिता जालें. आमकां सांगलें मागण्यार रावल्या, उपास करता तेंच करतलें. आमच्या चेडवा पळोवन ताणें पेज परतून ताचे कडेन जालें, देव कितें आमकां अशें करता. आमकां कितें देव दादू उदारी न्ही आमकां देवान कितें अशें केलें. ताणें कांय नातल्यांक थंय कशें तांकां दिलें म्हणून. मुगाच्या भाव भयणीनो आनी एक तुमकां टेस्टमनी दिता. एकलो बैल्या गांवांत वचून गल्फांत वचून गॅरेज घालून ती कशें बरो अनुकूल जाला. तो कसो गेल्लो ताच्या आंटीच्या घरा वचून तिणें खाण दवरली. ती कोथंबरी सारां म्हणटात, व्हडली डबल चेन ती कोथंबरी सारां म्हणटात, बारी मोलाची, कितली गी पावंडा. ती आंटीचें दोन खांगणां आनी ती तिणें खंय काजारा गेल्यान थंय बिऱ्याचेर दवरून वो आयला आनी आमी कापी करूंक गेल्ली ती. तिणें खाण ती केदाळ पयलें दवरलां थंय. हाचेर उलो रोवली भितर गेली. उठून भितर येताना बिऱ्याचेर भांगर दिसलें. तें पुरा काडलें बोल्सांत घालें. आंगेच आयलो आनी दुसरें सकाळीं बसून तो बंबय गेलो. बंबयतान भायर गेलो आनी गॅरेज दवरून वयर आयलो. आनी ताणें ती वचून थोडीच कंटी आनी कर येयली एका पयशे जावन एका भांगराच्या आचारी लागीं. बरी करून बरी ताच्याक दोन तिका एक नेकलेस कांगणां दोन काडिल्ली कर पूर आण दिवन गांवाक भायर सरता म्हणटाना एक ताका तितलें करूंक ताका पयलें थंय पयशे जावनात. गॅरेजीर निमाव सकास जाली. तो एका गॅरेजीन काम करतलो. थंय हाचें काम पळोवन तेंचे आरबी पुरो खुशी जाले. मागीर आनीक ते कडेन दुसऱ्या जाग्यार गेलो. थंय ताका अंकलाक दवरून जो म्हणून आनी एका गांवाक गेलो. थंय ते लक्ष दिलें. आनीक 25 किलोमिटर पयसाच्या आनी एका टावनाक गेलो. थंय वचून ताणें गॅरेज दवरली आनी थंय बरें सक्ससफूल जालो तो. आतां थंय तितल्यान जाताना ताका नियरली 10 वर्सां घाण येयली. 10 वर्सां जावन सगळें भांगर आनी काणून भायर सरता म्हणटाना ही हांगा देवादीन जाली. ताचान तो ताचें आनी म्हणटा तो हांवें इतलें सोरून गेलो जाल्यार म्हाका देवान इतलो वयर हाडलो. म्हजे कडेन आतां कितें आसा कितें ना म्हणना. कितें आसा कितलें आसता हांवें हांगा कोडयाळान काणयल्या, बंबय हांवें आस्त काणयल्या आनी म्हजे कडेन बँकांत पयशे आसात. म्हजे वेपार वायवाट बरो चलता. भुरग्यां कडेन आस्त आसा. हांव इतलें वयर आयलो. पूण दरबस्त देवान दिलें. हांवें इतलें ना फावो जाल्यार देवान म्हाका फावो केलें म्हणून. ही आनी एक टेस्टमनी तुमकां हांवें दिवची. हांव ना फावो जाल्यार देवान फावो केलें. देव कितलो दादोशी, कितलो उदारी आनी कितलो काकूळदाताची म्हणून. ना फावो जाल्ल्यांक तो इतल्या देण्यानी भरलें कशें गे म्हण विचारता.
मोगाच्यानो ना फाव जाल्यार आमकां देव फावो करता, देव फावो करता, देव उदार मापान दिता, उदार मापान दिता. हो जावन आसा संदेश ह्या दाखा मळ्यांत आळांक धाडचें, कुलीच्या कुळी कूल करच्या आळांक धाडून दाखा मळ्यांत काम करचें. देखून मोगाच्यानो देव देव काल घेता म्हणून सांगल्यार दाखा मळ्यांक धाडटा. ही दाखा मळ्यांचो हो मिस्तेर ही वेपार आमी अर्थ करचे जाल्यार पयल्याच्या अध्यायाक वो 20वा अध्याय आनी 20वा अध्याय 1 तावन 16 म्हणसर माथ्यो 20 अध्याय 1 तावन 16 म्हणसर ते हें अर्थ जायचे जाल्यार ताचो इल्लेशें एक पान फाटी वचाचें. अध्याय 19, 20 आनी 7 श्लोक पेद्रू जेजू लागीं सरता. आमी सगळें सांडून तुजो फाटलाव करून आयले हांव आमी सगळें सांडलां आमी आमकां म्हणलें कांय सुदरूं ना सगळें सांडून तुजो फाटलाव केला आमी तर आमकां कितें मेळटा म्हणून थंय सरता. जेजू ताका जाप दिता म्हज्या पासोत तुमी बापय आवयक सांडलां बापायक सांडलां आनी तशें भावाक सांडलां भयणीक सांडून जागो सांडून आस सोडून काम सोडून आनी बदीक सोडून म्हजो फाटलाव केल्यार तुमकां कांय उणें पडना 100 वांट्यांनी तुमी घेतल्यात आनी सस्नाचें जिवीत तुमकां मेळटलें म्हूण सांगता. सस्नाचें जिवीत मेळटलें म्हळ्यार फस्ट वील बी लास्ट वील बी फस्ट म्हणटा जेजू. पयलो म्हज्या खातीर आतां म्हज्या खातीर निमाणो जाता पळय तो सर्गाच्या राजार पयस जातलो. देखून जेजू म्हणटा आमकां रिवॉर्ड्स आसात, आमकां देव इनामां दिता, इनामां 100 वांट्यांनी इनाम दिता आनी सस्नाचें जिवीत आमकां आपणावंक जायनातलें. हें जिवीत मरणांतलें बरी करूंक एक इंजेक्शन आसलें जाल्यार ताचें मोल कितलें आसलें. गृहस्थांपरा काणीत ते जालें तें इंजेक्शन काणयल्यार मरण ना म्हूण. जेजू कडेन तें वखदां सस्नाचें जिवीत आमकां मेळटा. आमी मागीर मरणांव तें देवाच्या हातांत तें भाग आमकां मेळटा. हांगासर मोगाच्यानो देवाचें राज देवाच्या राजाच्या सर्गींच्या राजा विशयांत सस्नाच्या जिविता विशयांत जेजू एक वपार सांगता. एका धन्याक बऱ्या काळजाच्या उदार मनाच्या ददोशी कंजूस न्ही तो बिलकूल कंजूस न्ही उदार म्हण ददोशी म्हण आसुल्लो गम्मत एक बऱ्या काळजाचो दयाळ बिरमोते सागोर एक धणी तो पंत्यार सोवरार उठटा आनी पंत्यार सोवरार वचून तो आळांक कापान हाडटा. आळ येतात काम करूंक आनी आळांक सांगता तुमकां एका दिसाची पड हांव दितां 1 देनारी दितां. एका दिसाची पड तुमकां दिता 1 देनारी दिता हांव येया तुमी कामां. एका दिसाची पड फुल्ल दिता गी येता म्हणून. एका दिसाची पड म्हळ्यार आतां कितली आतां हांगा एक बेस्ताच्या कामाक गेल्या जाल्यार आमी एक कामाक गेल्या जाल्यार कुलीच्या कामाच्या कितल्या 750 आसूं पुरो 750 750 आसूं पुरो. तुमकां 750 रुपया दिता येया म्हणटा सोवरांच्या आपण व्हरून येता तो. सकाळीं 6 तावन संजेर 6 म्हणसर काम. दनपार जेवणाक इल्लो टायम सकाळीं 1 कापी आनी दनपाराक संजेर 1 कापी. त्या कापयेक गेल्लें बसोवंक कापी तिंडी सकाळीं 1 कापी तिंडी संजेर 1 कापी तिंडी मदें जेवणाक वेळ दिता. पूण सकाळीं 6 वरांक सुरू जाता काम संजेर 6 वरांक म्हणसर तांचें काम जुदेवांचें काम. जुदेवांचो दीस सकाळीं 6 वरां सुरू जाता आनी संजेर 6 वरार तो आखेर जाता. संजेर 6 वरार देखून जेजूची कूड निकोप म्हणजे पळय संजेर 6 वरां उपरांत 1 मिनट जालो तो दुसरो दीस जालो. देखून जेजूक पळय बेगीन ताची कूड देवयतात 6 वरां पयलें ती निकेप येतात. दुसरो दीस साबात सुरू जाता म्हणून पयल्या दिसा जेजूक निकेप येतात 6 वरां तावन 6 वरार. देखून तो मनीस तांकां कामागारांक हाडूंक येता. पयलें केदाळ येता सकाळीं पंत्यार 6 वरांचेर येता तो सकाळीं येता. ताच्या मागीर 9 वरांचेर येता 9 वरांचेर येता. 9 वरांचेर गेल्ल्या उपरांत परतून तो दनपारां मध्यानाच्या तो दनपारां खरकट्या वताक तो 12 वरांचेर येता तो मागीर परतून 3 वरार येता. एक 6 जालें एक 9 वरांचेर येता एक 12 वरांचेर येता दनपारां मध्या दनपारां येता तो. मागीर 6 ते फाटीं 3 वरार येता. मागीर तितल्या पावनांतल्या खातीर 5 वरार येता आनी 1 घंटो काम 6 वरां उपरांत करूंक ना ती दुसरो दीस जाता काम करूंक ना 6 वरांचेर काम रावयचें. 1 वर आसतना 5 वरार परतून येतना ताका थंय रिकामे म्हळ्यार आयडल काम करनासतना वगेत बसचे रिकामे जण रिकामे मनीस वगेत बसून वेळ पाचार करचो सोमारी रिकामे आयडल म्हणटा आमी काही हें करना वगेत बसचे तसले मनीस मेळटात. आनी तांकांय म्हणटा ना वगत बसनाका तुमी येया तुमी 5 वरांचेर म्हणटा. 1 वर काम निमाणें घडये तांकां खंय म्हणी ते म्हणटात आनी कितले दिता म्हूण सांगना तांकां हे काम करा म्हणटात. तुमी कित्याक बरें उगत रावल्यात आमकां काम करूंक कोणें आपोवना आमकां काम करूंक मेळोना एम्प्लॉयमेंट मेळोना
आमी खंय काम करचें आमकां कामूच मेळोना म्हणून मोगाच्या न्हू आमच्या आत्मज्योती आश्रमांत एक दिसा फांत्यार तुमी उडच्या पयलें आमचें मागणें सुरू जाता आनी मेन इरादो आमचो आयच्या दिसा काम सोदतल्यांक काम मेळो ह्या आमी 15 वर्सांत हांव हें मागणें सुरू केलां हांगा काम मेळनातल्यांक दुबय गल्फांत ऑस्ट्रेलिया अमेरिकांत कॅनडांत लंडनांत खंय जाल्यार लोकांक काम मेळाजें तरणाटे भुरगे कितले कश्टान शिकतात तांकां एक काम मेळाजें देखून तुमच्या घरांनी मागण्यांत आज काम सोदतल्यांक काम मेळोवन दी म्हणून एक तेंसांव विणोवणेचें तेंसांव तुमच्या तेर्सा वेळार दवरा देव तुमकां बेसांव दितलो आमी 15 वर्सांत हांव हें सोडनासतना मागता सकाळींच्या मागण्यार आमी याजकांच्या मागण्यार सांजेच्या मागण्यार सोडनासतना आमी मागता भुरग्यांक काम मेळोवन तरणाट्यांक काम मेळोवन काम सोदतल्यांक काम तें गरजेचें देखून तो पळय कितले फटेन गेलो पळय आनी निमाणें एक वर काम करूंक येता नथींग इज टू लेट देवाक नथींग इज टू लेट एक वर काम करूंक लास्ट घडये तांकां आपोवन व्हरता तुमी कांय काम मेळोवनांगी ताचें काळीज बिरबोत भरता आनी कितले दिता आमी सांगना तो कितले दिता पयल्यांच्या मातांक एक देनार दिता णवरांच्या सांगना कितल्यांक काम करता देव पयशे दिता कूल दिता कितली पोट दिता सांगना 12 वरांक तागना तुमकां कितले दिता तुमकां काम नागी काम जाय की येया म्हणटा तो आनी 3 वरांच्या तितल्यांत म्हणटा 3 वरां गेल्यार उरले 3च वरां काम करूं तांकां मागीर 5 वरांक पयल्यांक एकच घंटो काम तांकां कितले येता येया म्हणटा तांकां काम दिता आतां नीव कोण इट इज नथींग टू लेट पळय तो काकुळटीन उदार म्हणसो धनी आळांक कामाक लायता ताच्या दाकामळ्यांत ते वगेत बसून आसलें पळयता ताका सोंसूंक जायना आयडल बसचें देवाक सोंसूंक जायना वगेत बसून काम करनासतना वगेत इंजिनियरींग जावन आनी टेक्निकल कोर्स करन BCom करन MCom करन वगेत बसचें काम करनासतना समज जायना तें ताका सोंसूंक जायना देवाक आयडल कांय करनासतना वगेत बसल्यार देखून तुमी मळ्यांत कामाक वसा म्हणटा मळ्यांक तांकां कामाक लायता देव कामाक लाय मसो देव ताका कामाक लायता तो काम केल्लें पळोवन बेसांव दिवंक बारीक खुशी देवाक आमच्या कामाक लायता आनी तूं ह्या काणयेन ते वयागंदू एक व्हडलें लिसांव आमकां आसा तें लिसांव कसलें लिसांव देव एक्सेप्शनली जनरस एक्सेप्शनली म्हळ्यार तो आमचो देव कितलो कठीण उदार तो मस्त उदार देव इतलो उदारी तो कितलो काकुळदार तो उदारी तो आमचो देव उदारी आमच्या गरजांक पावचें म्हळ्यार ताका बार उदारपण दाखोवचें म्हण आमच्या गरजांत पावचें म्हळ्यार वय आमच्या गरजांत ताच्या लागीं आमी परतोवंक टू लेट म्हणलें ना आमच्या हर एक गरज आतां म्हाका एक गरज खली गरज म्हजी गरज काडून एकच म्हजी गरज बरी भलायकी आतां पिढी आसा म्हाका बरी भलायकी जाय ती म्हजी गरज थोड्यांक खावणें जेवणाचें न्हेसणाचें घर ना घरांक घर थोडी भुरग्यांक शिकपांत मुखार येवंक गरज आनी थोड्यांक काम मेळोवंक गरज नाना तरांची गरज आसा देखून आमच्या गरजांत आमी देवा लागीं परताचे टू लेट ना थोडी म्हणटात पयर आमी गेल्ल्या टू लेट फादर आनी मागणें आमी नांगा ती कशें मागणें हांव या म्हळें दूतक्षान म्हणलें टू लेट आतां 3rd स्टेजीर आतां खाल्या मागणें मम्मीन पयले वर्सा जालें आतां कॅन्सर 3rd स्टेज आसा टू लेट हांवें सांगलें टू लेट न्ही 1 घंटो काम केलें की तितू पोट दिल्या देवान तांकां आपण टू लेट न्ही तो येना जाल्यार व्हडली आमी मागणें सुरू करता आमी मागणें सुरू केलां हांगा टू लेट ना देवाच्या आमच्या गरजांत ताच्या लागीं वचोंक ताच्या लागीं परतोवंक टर्न टू गॉड नॉट टू लेट ना खंयचें टू लेट ना सगळें तें आमी पळयता बावडता विशीं आमी सगळे वगेत बसल्या बरी आमकां थोडे बावडता विशीं आमी पुरो वगेत बसल्या आमी आयडल आसा बावडतान देवा लागीं मोगाचो संबंद बांदून हाडूंक देवा लागीं आमचो मोगाचो संबंद बांदून हाडूंक आमी सदांय हर एका दिसा म्हणल्यार बरी आमी काम करचें हर एक दीस आमी काम करचें मोगा संबंद देवा लागीं बांदून हाडूंक मागणें रजार बरीं कामां आनी बावडताचें नियाळ आनी देवाच्या उतराचो नियाळ हें पुरा करन आमी हर एकल्यांनी देवातें संबंद मोगा संबंद बांदून हाडूंक आमचो वावर मुखार सुरू आसाचें आयडल फेथ वगेत बसचें बावडता विशयान कांय करचें ना हें सुलाब इजी वगेत बावडता काडून भितर बसचें पूण एक्टीव फेथ हें आयडल फेथ म्हळ्यार वगेत बसचें बावडता उणी ना थंडी ना वगेत तें आसल्या कडेन आसा
तो खतखतो जावन वायब्रंट जाय जाल्यार एक्टीव फेथ तो हेरांक रुपांतर करचो फेथ म्हाका रुपांतर करचो बावडत हेरांक रुपांतर करचो बावडत तो एक्टीव फेथ तो एक्टीव फेथ आमचे थंय आसा जे म्हणजे जेजू आशेता जेजू काम करूंक आमकां आपयता आमी समेजता नॉट टू लेट देखून आतां इतलीं वर्सां वगेत आसलीं हांव आतां खायलें करचें एकच बदलूंक जाता गे वय मोण केल्यार बदलूंक जाता इतलीं वर्सां म्हणल्यार लेखेना आमी बदलूंक जाता मोगाच्या न्हू आळे पळया गे तो धनी 6 वरांचेर गेलो 7 वरांचेर 9 वरांचेर गेलो 12 वरांचेर गेलो 3 वरांचेर गेलो आनी 5 वरां गेलें 1 घंटो काम करूं मेळ्ळें पूण पोट दितना 5 वरां काम केलें आनी निमाण्यांक पयलें दिलें जाल्यार लास्ट वील बी द फस्ट निमाणें पयलें जातालें निमाण्यांक पयलें 1 देनारी दिलें 750 रुपीज दिले ताणें तुवें पळयलें क्षणां ती उरलें म्हणालें 3 वरांचेर गेल्ले म्हणालें जाल्यार ते आमकां 1000 दिता म्हणालें ना तांकां 750 दिले ताच्या वयर 12 वरां गेल्ले म्हणचे म्हणाले जाल्यार आमकां 1500 दिता तांकां तर 750 दिल्यार आमी 12 वरां सावन इतलें काम केलां आमी इतलें काम केलां देखून आमकां सोड दिता म्हणून 9 वरांचेर गेले म्हणाले आमकां 2500 दिता म्हणून आनी 3 सकाळीं 6 वरांचेर गेले म्हणाले आमकां 4000 दितात कित्याक म्हळ्यार सकाळीं हांव काम केलां एक घडी आमी उबे रावना ह्या दाखो म्हळ्यार तितल्यो दाखो कोणल्यात आमी कुंठून आमकां पुरो जाल्या दाखो कुंठल्यात आमी देखून आमकां सोड दिता म्हण तांकां दिली चित्त कित्याक म्हळ्यार देवान सूख करूं ना ताणें दिता म्हणलें तांकां दिलां ते ओप्पाले ताका 750 ताजो व्हडलो सांबाळतो 1 देनारी व्हडलो सांबाळतो थोडो अर्दो देनारी दितालो आनी 1 देनारी दिला ताणें व्हडलो सांबाळ संतोशान गेल्ली आतां संतोशांचो उणो जालो कित्याक तांणी लास्ट काम केल्ल्यांक 1 वर काम केल्ल्यांक 750 दिता हांकां पटाव जायलो हांकां पटा जाळ पडलो पटाचें जाळ हे तांकां हाळांक कित्याक दिलें म्हूण बावडटा विशीं पळया गे तांकां आमी खार्याळ रुपाळ जायचे मोगाच्यान पटाव जो येवन जो हेरांक बरें केल्लें पळोवन पयलें काम केलीं आपणाक सड दिता म्हूण ताणें चिंतलीं 8 या 9 दिनारी दिवंक पुरो धन्याक दूर दितात धनी हांवें तुमकां 1 दिनार दिता म्हणून सांगिल्लें दिला गिना तुमी ओप्पाल्यात 1 दिनारी हांवें दिता म्हणलो तुमी 1 दिनारी काडूंक ओप्पाल्यात आतां तुमकां म्हज्या उदारपणाच्या तुमकां मोसोर कित्याक म्हज्या उदारपणाचेर तुमकां राग कित्याक म्हज्या उदारपणाचेर तुमकां पोटांत उलोवप कित्याक ती चिंतात हें फेर न्ही म्हणून हें सोमानी हें फेर न्ही म्हणून भुरगीं पळय भुरगीं खेदाळ म्हणटा इट इज नॉट फेर म्हणून आमी खंय म्हणी चॉकलेट दिता हांगा भुरगीं येतात 4-5 भुरगीं येतात चॉकलेट दिता एका भुरग्याक चड दिलें जाल्यार इट इज नॉट फेर म्हणटात भुरगीं नॉट फेर हें सारकें न्ही म्हणून हांगा कितें मुख्य म्हळ्यार आयडिया ऑफ ग्रेस मोगाच्या न्हू हें आमी आयच्या वांजेलांत एकच आमी मतीन दवरचें कितें म्हळ्यार आयडिया ऑफ ग्रेस कुरपेची आयडिया हांगा गेल्या देवान कुरपा म्हळ्यार कितें गे म्हूण कुरपा म्हळ्यार कितें मोगाच्या न्हू आमी क्रिस्तांवांनी कुरपा म्हळ्यार कितें म्हूण जाणा जाय जत म्हजी जिणी बदल्ली खेदाळ हांव कुरपा म्हळ्यार कितें गे म्हूण हांव शिकल्या वेळार कुरपा म्हळ्यार कितें गे म्हूण म्हाका कळ्ळें कुरपा म्हळ्यार हांव नांव फावो तरी सोमी म्हाका फावो करता ताचें इनाम काणोवंक म्हाका फावो करता व्हडलें इनाम म्हाका दिता हांव नांव फावो तरी तो दिता व्हडलें इनाम दिता यू डोंट डिजर्व ग्रेस म्हळ्यार यू डोंट डिजर्व फॉर वॉट ही गिव्ज यू ताणें कित्याक तुका दिता तूं नांव फावो त्या तरणाट्यान म्हळें हांव बूक वयता सकयल घालतलों इगर्जेन मागण्यांत गामान दिनातलो खंतारा म्हणनातलो आत बांदून रावतलों दिबी घालनातलो पूण देवान म्हाका म्हजें कांय पळयनासतना कोणाक दिनातले ती मल्टिपल विजा म्हाका दिली ते चेडूं म्हणटा हांव वय आमी इगर्जे कडेन वचनातलें आमी पाप्पा मामाय चड वचनातलें मागण्या करनातलें तेर्सा म्हणनातलें आमच्या घरा मागण्या रजारना म्हाका इतली बरी सैरीक दिली हांव नांव फावो जाली इतली बरी सैरीक दिली म्हूण तो गॅरेजीचोय म्हणटा तशेंत हांव चेन काडून दवरलो नांव फावो हांव देवाच्या कृपेक नांव फावो पातकान बुडुल्लो हांव पातकान बुड हर एक दिसी दुखानी तोंड धुतलो जेजू देवाची महिमा पळोवन ताचो मोग पळोवन कृपा पळोवन हांवें नांव फावो म्हजे गॅरेजी येता लोक तेन्ना कितल्या गॅरेजी वचनासतना म्हज्या वयर आसा म्हज्या गॅरेजीक येवन हांव कितलो वयर आयला आतां कितले जण म्हज्या तें काम करतात मोगाच्यान हांव नांव फावो आय डोंट डिजर्व जाल्यार देव म्हाका दिता कृपा आमकां थोडे फावटी आमकां कृपा दिसता अनफेर म्हूण बगता अनफेर आनी त्या लोकांक बगलें पळय अनफेर म्हणून देवाचें बरें
देवाचें उदारपण, देवाचें बरेंपण, देवाचें उदारपण पळोवन हें अनफेर हें अनफेर म्हण आमकां बगता, हें समानय म्हण बगता. कृपा तशीच आमकां बगता तशें कित्याक आमकां लेख करन सोय आमी बरी आमच्या बऱ्यापणाचेर आमी भार घालता. देव बरो म्हणून न्ही, देव बरो देखून तो अळींतल्यान आमकां नांव फाव जाल्ल्यांक दिता, नांव फाव तरी तो दिता. हें आमी देवाचें बरेंपण शिवाय देव कोण गे म्हणून आमी हर एक दिसी नियाळचे शिवाय हांवें इतलें बरें केलां म्हाका देवान तितलें दिचें हें संवसाराचे नियम आमचें लिगलिजम, वर्ल्डली लिगलिजम तांतूं आमकां वाडयला. हांवें बरें केल्यार तें करूं ना, हें करूं ना, बिडी ओडूं ना, सिगरेट ओडूं ना, हांव देखून ओडलो, हांवें मागणें केलां ओडलो, देवान म्हाका दिजें म्हणून. तें लेखाक ना देवा मुखार. तें लिगलिजम आमी शिकोवन आयल्या तांतूं आयल्या. हांगा तें तशें म्हजें चिंताप आयल्यार हेरांक बरें केलें पळयतना अनफेर म्हणटा हांव. वय देखून देव आमकां अनफेर दिसता कृपा कित्याक म्हळ्यार 1 वरां काम केल्ल्यांक आनी सकाळीं जावन काम केल्ल्यांक तो फरक करिना. एक देनारी दिता. कित्याक? ताणें कृपा दाखयली, ताणें त्या दनयान कृपा दाखयली. देव कोण तो दनी? देव बाप. तो कृपा दाखयता, सोमीक कृपा दाखयता. एक देनारी एका दिसाची पोड एका कुटुंबाक पोसोवंक एक 750 आमचो दिसपडतो ग्रास देव हर एकल्यांक दिता. दिसपडतो ग्रास तो एका दिसाचो एका कुटुंबाक पळोवंक एकल्यान 750 हाडल्यार ही मासली हाडी येत इल्लीशी, मास हाडी येत, रांदे हाडी येत, एका कुटुंबाक 5 जाणांच्या कुटुंबाक पळोवंक पोसोवंक पुरो 750 रुपये पावतात. दिसपडतो ग्रास आमकां पावता. ती दिसपडटी पोड दिसपडतो ग्रास देव हर एकल्यांक उदारपणान दिता. देखून आयजचो दिसपडतो आज आमकां दिता, फाल्यांचो दिसपडतो ग्रास देखून आमी काम करीचें म्हूण देव सांगता. काम करीचें म्हूण सोमी सांगता. देखून तो पळया गे तो 6 वरांचेर येता, 9 वरांचेर येता, दनपारां येता, 3 वरांचेर येता, 5 वरांचेर येता. सगळ्यांक एका दिसाची पोड दिवच्या खातीर ते लास्ट वरांचें केल्या जाल्यार काम केल्या जाल्यार ताका एक दिसाची पोड नासल्यार भुरग्यांनी वांचचें कशें? तांणी सगळ्यांक जेवचें कशें? तांकां इतलेशें दिल्यार 750 एका कुटुंबाक जायत एका दिसाक. देखून तो 750 रुपीज तांकां दिता, त्या कुटुंबाक दिता. ती ताची कृपा, ती तो देव कृपा दाखयता. कृपेची आयडिया आमच्या काळजांत घालता. कृपा कशी काम करता गे देवाची कृपा, द ग्रेस ऑफ गॉड, द वर्किंग ऑफ द ग्रेस ऑफ गॉड. देवाची कृपा ती कशी आमच्या जिणेंत काम करता गे म्हूण तें देवाचें काळीज दाखयता. तें देवाचें काळीज दाखयता, तसो मोग दाखयता, तसो मायपास दाखयता, ताचें देवाचें एटिट्यूड दाखयता. देव कोण गे म्हणलें ताची साल दाखयता. देवाचें काळीज तें सेक्रेड हार्ट काळीज दाखयता. देवाचें काळीज ताची मोवाळ काळीज आमकां दाखयता. ती कृपा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार देवाचें काळीज आमकां दाखयता. देखून जेजू सांगता देवाचें काळीज, देवाच्या राजाचें संपादन तें आमकां कळीत करता. देवाच्या राजांत आमी कितें खाकुळटीन आमी वाडटले, खाकुळटीन आमी भरतले, आमकां दरबस्त मेळटलें. आमचो देव कृपेचो देव, कृपेन भरिल्लो देव ताचें काळीज, कृपेन भरिल्लें वमथाचें काळीज, ताचें कृपेचें काळीज ताच्या भुरग्यांक तांच्या गरजांत तो पावता. तांच्या भुरग्यांक हर एका गरजांत ताच्या गरजांत देव तांकां पावता, ताच्या भुरग्यांक पावता. देखून देवाच्या राजांत रिवॉर्ड्स नात गे. देव आमकां कांय करनासतना आमकां दिता, आमी कांय करचें ना गे. इनामां नात गे. बरें केल्ल्यांक तर बरी सेवा केल्ल्यांक बरें केलां हांवें, बरी सेवा केल्या, बरें वचतना उत्तेजन दिलां आनी हांवें बरे गूण दाखयल्यात, हांवें वायट कितें करूं ना तर म्हाका कांय इनाम ना गे. जेजू सांगता संवसारार रिवॉर्ड्स आसात, इनामां आसात. डोल आवट करता आमी. डोल आवट म्हळ्यार ताका उठल्या बसल्या इनामां. आमी एका कॉन्ट्रॅक्टराच्या घरा गेल्ले, ताच्या बायलेन आमकां आपणयल्यान त्या सालाक आनी व्हडलीं कबाटांक गेल्यात, वण्टीर दवरल्यांत आनी ताका पुराय इनामां मेळ्ळीं. पळया पदराचेर एक बेसांव घाला, हाचेर आसची आमकां माट आनी हाचेर आसचें आमकां शिराप. हें शिराप हें पुराय इनामां शिराप म्हणून. कित्याक विचारलें? इनामां शिराप न्ही, इनामां संतोश न्ही, ना तो शिराप दवरला म्हूण. कित्याक कोत्या आनी पयशे दिवचे. एका ते आयले, सांगाचे आयले क्षण बसले आनी तुका आमी तुका रिवॉर्ड दिता, एवॉर्ड.
एवॉर्ड दिता व्हडलो व्हडलो एवॉर्ड दिता देखून आमकां एक 3 लाख डोनेशन आनी जाल्ले पयशे पुरा काडून त्या दुर्बळांच्या आश्रमां दिवच्या बदलाक त्या इस्कॉलांच्या गतांतल्या भुरग्यांक फिजाक दिवच्या बदलाक एक पयसो कोणाक दिना ताका मुखार बसोवचे लोक मुखार पेपरार फोटो घालचे रुमाल दवरचे व्हडलो रुमाल मांड्यार दवरचे आनी व्हडले शिल्ड दिवचे आनी आंगान दवरचे त्यो पुरो शिल्ड ह्यो ताणें जोड काडिल्ल्यो न्ही त्यो ह्यो डोल्ड आवट म्हणाली ती ताका अश्योच तूं अश्यो पुंख्याक उडयल्ल्यो त्यो ताच्या उस्क्यार म्हणून आनी 3 लाख दिवन त्यो घेतिल्ल्यो लोकां मुखार फोटो काडून हाडच्यो फोटो दवरल्यात वयर फोटो सेकंड शिल्ड मेळ्ळ्या संघ संस्थेच्यांनी हाका दिल्यात आनी जोडिल्लें बरें केल्ल्याक न्ही म्हणून बरें केल्ल्याक न्ही देखून डोल्ड आवट केल्या ह्या संवसारांत आमी ओल्यो शिल्ड रुमाल दवरून व्हडल्यो शिल्ड दिता सरकार तशें करिनात सरकार ना वय इज्रायल पळय मोगाच्या न्हू वय तांणी आमकां अमकी वरां काम इज्रायलाक आतां मस्तू जाण हांगा तावन गेल्यात परतेक तरणाटो गेलो आतां मस्तू दिवन वचोन इज्रायलाक गेल्यात मस्तू जाण इज्रायलान काम करतात तांकां अमकी वरां काम अमकी सांबाळ शक्यल इतलीं वर्सां आमकां इतलीं वरां काम इतलें शक्यल दूड तुका एका वराक इतलें म्हणून अमकी वरां काम अमकी तुका सांबाळ म्हणून तें वरां सो सांबाळ तें लंडनांत अमेरिकांत कॅनडांत ऑस्ट्रेलिया ते इतलीं वरां काम इतलो सांबाळ वरां लेखा इतलीं वरां काम केलें ते वरांक इतलो सांबाळ म्हणून अमकी वरां अमकी सांबाळ म्हणून सरकार तशें न्ही लेक्काचारांनी जेजू सरकार न्ही म्हण सांगता लास्ट केल्ल्या 1 वर केल्ल्यांक तांकां 1 रुपया मेळ्ळो जालो 10 रुपया मेळ्ळो जाले तांकां 750 मेळटा 100 रुपया मेळनात सरकार तशें ते लेक्काचारा मोगाच्या न्हू थंय सालाना सोमी सांगता थंय सालाना म्हूण सोमी सांगता ह्या लेक्काचारा संवसाराचें इतलें काम इतलें न्ही थंय एका कुटुंबांत कितल्यांत आनी ल्हान भुरगीं आनी तांकां काम करूंक जायना एकलो काम करतलो मनीस ताणें गळोवन त्या भुरग्यांक पळयचें देखून ताकाय 750 थंय गरज कितली तांचे रिक्वायरमेंट कितले तांचे रिक्वायरमेंट पळयता देव आनी तांकां कितलें जाय पळय तें आमचें मेरीट पळयना म्हजें इतलें मेरीट म्हाका इतलें मेळ्ळा जें तें देव पळयना तें रिक्वायरमेंट कितलें न्ही म्हणटा देवाची कृपा काम करता आमचें रिक्वायरमेंट आमचें मेरीट पळोवन न्ही आमची गरज दिसपडटी गरज कितली देव पळयता आमची पोड आमकां दिता वयर पडना देखून थंय आमचें मेरीट बिलकूल वयर पडना सरकार देवाची कृपा मात वयर पडटा देवाची कृपा चलता ग्रेस ऑफ गॉड प्रिवेल्स नॉट युवर मेरीट न्ही तुज्या हांव इतलें केलां इतलें चॅरिटी केलां इतली हेरांक कुमोग केल्या इतली सेवा केल्या देखून म्हाका व्हडलें दिजें ना तें तुजें मात्र तुवें मेरीट चलना तें तुजें तें कृपा देवाची काकूळ चलता कृपा चलता वयर हाचें एक्सपेक्टेशन हांवें अपेक्षा करची हांवें इतलें केलां म्हज्या कुटुंबांत इतलें केलां म्हाका इतलें दिजें हांवें अपेक्षा करचें देखून हांवें चड वावर केला म्हाका चड देवान रिवॉर्ड दिजें म्हणून म्हाका चड आनी भाग मेळ्ळ्या जाय हांव हें काडून हें आमी पळयता हें लॉ काडून हें कॅल्कुलेटर काडून कॅल्कुलेशन करचें इतलीं वरां हांवें काम केलां तर इतली हांवें सेवा केल्या इतली हांवें इगर्जेन सेवा दिल्या आनी वाड्यान सेवा दिल्या इतलें बरें केलां इतलीं बरीं कामां केल्या इतलीं वरां केलां म्हाका इतलो भाग मेळचें म्हणून फिगर इट आवट करता आमी फिगर इट आवट म्हळ्यार इतलें केलां तितलें मेळचें म्हूण सगळें फिगर इट आवट करता हांव कृपा तशें चलना म्हणटा देव आयच्या ह्या ओपारीन सांगता कृपा कशी काम करता म्हूण सोम्या हांवें तितलें काम करूंक ना म्हाका गोत्तू सोम्या हांवें कितलें काम करचें म्हाका गोत्तू हांव कितलो फावो न्ही हांव तुजेर हांव फातकेलां गॉड इज गूड टू मी हांव थोडे फावटी हांवें तितलें काम करूं ना सोम्या हांवें तितलें करिजें तितलें करूं ना म्हाका कळीत आसा हांवें तितलें करूं ना म्हूण पूण हांव तुजें इतलीं बेसांव म्हज्या कुटुंबाचेर गेलाय म्हज्या भुरग्यांक बरी सेरीक दिल्याय मोनताम सोम्या हांव तितलें काम कांय करूं ना म्हाका कळीत आसा हांवें तुका मेसपावना आनी इल्लें चड बरीं कामां करी येतालीं हांवें करूं ना दुबळ्यांक पळोवन हांवें दोळे बरे उक्ते करी येताले दंपल्यात गरजेवंतांक पळोवन हांवें आदार दियेतालो हांवें आदार दिवना म्हाका कळीत आसा तुवें आतां इतलीं म्हजीं बेसांव म्हज्या भुरग्यांचेर घालून खंयच्या सांबाळार आसात बरीं कामां दिल्याय हांव तितलें काडूंक फावो न्ही हांव तुजें देवा हात म्हजे हांव उबारून तुका खाल जाता गॉड इज गूड टू मी मुखाच्यानो तो पयलो आयिल्लो लोक म्हणालो देव धन्या विशयान तांणी तांकां ताका दुरसोवंक सुरू केलें ताका
शीण उलोवंक सुरू केलें शीण उलयलीं ती काले शीण उलयलीं पयली आयली एका दिनारीक ती ओप्पाली एका दिसाची पोड ₹750 ती ओप्पाली पूण ताणें एक्सपेक्ट केलें एस्यूम केलें आमकां तांकां दिता नासलें म्हाका 5,000 दिता देव धनी कित्याक म्हळ्यार हांव पयलें सुरू केलां एस्यूम केलें एस्यूम म्हळ्यार आमी चिंतून काडूचें तें एस्युमींग इज द वर्स्ट थिंग आमी कोणाच्या घरा एस्यूम करता आमकां मास दिजें मासली दिजें म्हणून एस्यूम करूनच आमी दिल्लें खाणें येजें एस्यूम करचें भुरग्यांनी पप्पा तें दिता हें व्हडल्यांक मोबायल दिता एस्यूम करचें व्हडल्यांक खार दिता म्हणून एस्यूम करचें एस्युमींग इज व्हेरी बॅड आमी करूंक नजो जिनियंत ते आमकां डिसअपॉयंटमेंट आनी तकलीवन करता देखून तांणी 1 वर काम केल्ल्यांक तितलें दिल्लें पळोवन धनयाक ती दुरसाली शीण उलयलीं ताची शीण उलयलीं तांणी सांगितलें आसलें तांकां आमकां इतलो एक देनार दिता म्हणून आमकां 1 देनार दिला तांकां 1 देनार दिलो जाल्यार हो कोलो बरो धनी खंयच्या काळजांत कुरपाळ दराळ धनी मोगाळ धनी कोलो धनी खंय ना म्हणून वॉट एन अमेझींग गाय म्हणून ताणें म्हणजे खोलो एक ओलो बरो खोलो विचित्र मनीस हो आमचो धनी ओलो संवसाराक खंय ना दॅट्स रियली नायस म्हणटात पळय भुरगीं दॅट्स रियली नायस तांकां केक दिल्यार दॅट्स रियली नायस म्हणटात देखून तांणी धनयाक पळोवन आमकां दिवचें दिलां तांकांय तितलें दिलां दॅट्स रियली नायस म्हणत जालें ती उलटें उलयली नेगेटीव उलयली आमकां कृपा मेळटाना संतोश पावता आनी हेरांक देव दादोशी बेसांव दितना कृपा दितना आमी सोंसिनांव धनयाक दुखता तें देखून नियमा लॉ प्रकार तुका कितें फावो तें मेळटा तुका कितें फावो आतां काणुना प्रकार तुवें 8 वरां काम केलें जाल्यार इज्रायलांत या तुवें अमेरिकांत 8 वरां काम केल्यार एका वरां $10 जाल्यार 8 वरां काम केल्यार $80 मेळ्ळो तुका $80 मेळ्ळो तुका काणूना प्रकार कॅल्क्युलेटर घालता कितलीं वरां म्हणून तुजें कार्ड पंच करूंक आनी तें घरांतल्यान भायर येता तुजो सांबाळ मेळ्ळो तें काणुना प्रकार नियमा प्रकार पूण कुरपे प्रकार तशें चलना ती आमकां परकी फॉरेन आमकां खर्च करूंक जायना आमकां परकी ती कृपा कितें म्हणून तूंय नेना हांवूय नेना ताका मागण्यांत देवाची कृपा केलें नाम फावो जाल्ल्यांक आमकां देव आमचे लागीं डील करता तो कोण गी त्या प्रकार आमच्या लागीं अकॉर्डिंग टू हू ही इज देव कोण गी ताच्या प्रमाणे आमकां डील करता म्हजें बरेंपण पळोवन हांव व्हडलो पाद्रा म्हणून न्ही देव बरो देखून देव बरो तो कृपेवंत काकुळदार देखून हू ही इज ताचेर अकॉर्डिंग टू हू ही इज नॉट अकॉर्डिंग टू हू वी आर हांव कोण गी म्हणून ऑर वॉट वी डू हांवें कितें केलें व्हडलें केलें व्हडली सेवा केली व्हडलीं कामां केलीं आनी मस्त टायम हांवें करशिल्लो हांगा हांव सेवा करता व्हडलें केलें वॉट वी डू व्हडलें केलें आनी टू हू वी आर हांव कोण म्हजेर पळोवन देव दिना देव दिता कृपेन भरता आमकां इनाम दिता हू ही इज देव कोण पळय तो बरो तो काकुळदार तो मोवाळ आनी तो रागार जावन निदान मोगाक प्रदान मोग करूंक तो देव हें सत आमच्या अंतर्मळांनी रोंबा जाय हें सत आमच्या आत्म्यान बराजें रोंबाजें देव कितें ताच्या बऱ्यापणा लागून तो दिता स्वाय म्हज्या बऱ्यापणाक हांवें केल्ल्याक न्ही हांवें कालें केलां देवान म्हाका सस्नाचें जिवीत जोडून दिल्ल्याक हें आमकां आश्चर्यचकित करता सरप्रायज करता देवा लागीं मोगा संबंद जाता न्हू व्हडसो संतोसो कितलो सुंदर कितलो सोबीत तो देवा लागीं मोगा संबंद दवरल्यार तांचो संतोश वळटा हर एका मागण्यांत संतोश वळटा पूण जायते जण नियमा प्रकार लिगलिस्टीक वे संबंद दवरतात लिगलिस्टीक बस्तू जावन आमी सेमिनारींत आमकां शिकयलें सोमांगी नांगी मुगोतुना आनी आमी तशेंच लिगलिस्टीक म्हळ्यार आमी काणुना प्रकार येता हांव इतलें बरें केलां इतलें मागणें केलां देखून म्हाका देवान व्हडली इनामां दिजें म्हण हांवें केलां हांवें बरें केलां म्हूण हांगा ते शिवाय देवान म्हाका येदोळसू कितें केलां ताचेर वंदून हांव संतोश जोडिना आमच्या मतीन नांत न्ही देवान म्हाका येदोळसू कितें केलां देवान म्हाका येदोळ कितें केलां देखून आमी काय करता आमी एक व्हडली लिस्ट करता व्हडली पट्टी करून कितें करूं जाय कितें करूं जाय डूज अँड डोंट्स
हें करीचें हें करूं नजो सिगरेट ओडूं नजो सोरो पिवूं नजो आनी फाट करूं नजो हेरांचे खोबरो उलोवं नजो फटी मारूं नजो हें करूं नजो हें करिना हें मागीर कितें करीचें सेवा करीचें आनी बरें करीचें तें मागणें करीचें तेंपरा ती हांव इतलें मागणें केलां इतलें हें करून आमी पट्टी काडून आमी भोंवता देवा लागीं संबंद अशें दवरूंक जायना हें फादर पॅट्रीक आमचो स्क्रिप्चर शिकयताना म्हणटालो देव आमकां कुरपेन भरता पॅट्रीक क्रास्ता आमचो तो रोमांत हांव आयिल्लो त्या जाळा शिकून डॉक्टरेट करून आयिल्लो आनी तो आमकां शिकयतालो तो म्हणटालो कालेंगी म्हळ्यार एकच ताचें उलान मस्त म्हणटी तो क्लासीन रिपीट करतालो देव आमकां कुरपेन भरता देव आमकां इनामां दिता देव आमकां रिवॉर्ड दिता न्हय आमी कितें केलां पळोवन हांवें केल्लीं कामां पळोवन आमी कितें केलां पळोवन न्ही देव कितें कोण जावन आसा हू गॉड इज देवाचें बरेंपण पळोवन त्या आमकां दिता कृपा तशें काम करता म्हणटालो तो आनी देव तितलें बरें करता देखून म्हजें बरें देखून हांवें देवा बरें करचें म्हजें काम हांवें कितें करूं नजो तें करना जा कारण देवान म्हाका बरें केलां देखून हांवें बरें करीचें देवान म्हाका कृपा दाखयल्या देखून हांवें तें वायट करूं नजो म्हूण तो सांगतालो देवा लागीं संबंद दवरूंक आमी बरें करीत जाय वायट करिना ताणें आमकां कितें केलां देवान म्हाका कितें केलां ताचेर म्हजें गामाण दवरचें हें म्हजें इन्सेंटीव बरें करूंक हें म्हजें इन्सेंटीव वायट करनासतना रावंक इन्सेंटीव घाल म्हणल्यार देवान म्हाका कितें केलां जेजू मुखांत्र म्हाका कितें केलां देवान म्हाका ताणें कशें बुजयलां कशें सांबाळलां म्हाका हांव नांव फावो जाल्यारय म्हाका ताचें बाळ करून घेतलां सर्ग्याचें दायज म्हाका दवरलां देवान म्हाका देव कोण जावन आसा ताचेर वंदून म्हजी जिणी हांवें बरें करीचें हांवें हेरां कडेन संबंद दवरीचे आनी सेवा करचे दीस शूड बी द इन्सेंटीव हें इन्सेंटीव आसा जें आमकां बरें करूंक आमकां देव रिवॉर्ड दिता स्वामी सांगता तुमी दिल्ल्याक 100 वांट्यांनी देव दितलो देखून आय लायक दॅट देव 100 वांट्यांनी म्हाका दिता आय लायक दॅट हांव केदळ वाचताना आसून वाचचें आय लायक दॅट 100 वांट्यांनी आमकां दितलो मोगाच्यान आमच्या नितीवंतपणाक लागून हांव नितीवंत आय एम रायचस मॅन हाका लागून देव म्हाका दिता ताच्या कृपेक लागून तो कृपेचो ताच्या मोगा लागून देव कोण देव बरो ताच्या बऱ्यापणा लागून हू गॉड इज हू ही इज ताका लागून तो म्हाका कृपा दिता म्हज्या नितीवंतपणाक हांव सगळें समा आसा हांव सारको आसा हांव बरो आसा म्हणल्या खातीर न्ही ताच्या कृपेक लागून ताच्या कृपेक आनी ताच्या काकुळटीक लागून त्या डिवायन मर्सी आमकां सस्नाचें जिवीत सस्नाचें बाचावी सस्नाची सोडवण मेळ्ळ्या देवाच्या कृपे वरवीं देखून आमच्या पातकाची शिक्षा जेजून कुर्सार जेजून भोगल्या ती आमची सगळी पातकाची शिक्षा ताणें भोगयली आमची पातकां आमच्या आमच्या पातका खातीर आमी मोराज आसले जेजू मेलो कुर्सार तो वळवळ्ळो आमी वळवळ्ळे आसले आमच्या पातका खातीर जेजू वळवळ्ळो आनी आमकां ताणें सुडका दिली पातकाचें बोगसाणें दिलें आनी कितें उरलें मोगाचें आमकां आनी कितें उरलें ताची कृपा मात्र आमकां ती आमकां आमच्या पाताक पुरो ताणें थंय माफी केलें कुर्साचेर देव आमकां वय आमकां लेव ताची कृपा ताची महिमा ताची बेसांवां दराळ कृपा दराळ महिमा आमचेर वत्ता देव ताची कृपेची बेसां आमचेर वता आमी चिंतूंक जायना 100 वांट्यांनी तो दिता 100 वांटे 100% तो आमकां दिता 100 वांट्यांनी आमकां संपादन करूंक जायना ती 100 वांट्यांनी आमकां संपादन करूंक जायना ती देवाची कृपा देव आमकां कृपेन भरता ताची कृपा हांव ना फावो तरी ताच्या कृपेन म्हाका भोंवता हेरां थंय कृपेचे जिणये पासत उल्हास पावया हेरांकी देवान कृपा वतल्या हांवें पळयता हेणें 2-3 कुटुंबांत देवान कितली कृपेची बेसांव तांचेर कितली कृपेची बेसांव वतल्यात तांणी आपडलें भांगार जाता देखून कृपेची बेसांव तांचेर वतल्यांत जेजू कांय काम करूंक आमकां आपयता आमी बावार्थ वाडोवंक जेजू आमकां आपयता बावार्थाचें वाडोवचें काम तुजें आनी हांवें करीचें आमी आयडल बसों नजो आमी रिकाम आसूं नजो आयडल आसूं नजो वगेत रिकामे आमी रिकामे आसूं नजो आयडल वगेत बसचें आलस्य समासे म्हळ्यार साबार तेंपात हांव न्हू आयडल वगेतात कांय करना आयडलात रिकामे आसात रिकामेंत कशिल्ल्यात इतलीं वर्सां हांव रिकामें आसलो आयडल आसलो बावटा भशेन कांय करूना आतां हें बदलचें कशें
म्हाका म्हजें म्हणलें मोबायल पळोवंका, म्हजें म्हणलें सिरियल पळोवंका, म्हजें म्हणलें बाय तांदूळ थोडें पळोवंका मोबायलाचेर आनी हाकाच म्हजो वेळ असो इतलीं वर्सां तांदूळ करसिल्यांत आतां हांवें 75 हांव घट्ट आसां 75 आतां म्हाका बदलूंक जाता गे सेवा करूंक जाता गे इगर्जेंत मिसा वचोंक जाता गे म्हाका सदांय आनी थंय इल्लेशें हेल्प करूंक जाता गे ना हांव इतले वर्सां आयडल उगयत रावन मोबायलार आसां हें म्हाका बदलूंक जायना आतां हें बदलचें कशें म्हजें न्ही जायना हें बदलूंक म्हाका जायना तुका अशें भोगता गे तुका भोगता गे अशें तरी वोपार तुकाच सांगली म्हणून निमाणें जर 1 वर्स जाल्यार म्हण तुजी प्राय जाल्यार आनी इल्लींशीं वर्सां इल्लींशीं देव तुका दराळ कृपा दिता देव आखेर पर्यंताची कृपा तुजेर उरता तुज्या जिणेच्या आखेर पर्यंत त्या साकराक त्या उजव्या खुशीच्या साकराक निमाणें जेजू तें करता तूं म्हज्या राजांत आतां आसतलो म्हळें ताका देव आखेर पर्यंत कृपेचो जर वता तुज्या हातान सुरू केल्ली तुज्या आखेर पर्यंत कृपा तुका कृपेची जर वता तो आमकां कृपे देण्यानी भरता आमी ताचे तावन कितले पयस आसल्यार आनी कितल्या तेंपा तावन हांव पयसा एकलो म्हणालो आतां म्हाका मागण्या येवचें कशें कितल्या तेंपा तावन हांव देंवता पयसा कितल्या तेंपा तावन हांव पयसा मागण्या म्हणनासतना तेंच म्हणनासतना आतां हांवें कशें येवचें देखून तूं कितल्या तेंपा तावन देंवता पयस आसल्यार तूं कितलो पयस केल्यार कली करी पातकांगर पयस आसाय देवा तावन ताची कृपेची जर तुका आवडटा त्या लेखाक ना तूं बावडट्याच्या जिणेक बद्दगी तूं आयडला रिकामें आसाय गी तूं बावडट्याच्या जिणेन चलताय गी बावडट्याच्या जिणेक तूं बद्द जाताय गी तूं आणखी आयडल आसाय गी रिकामेंत आसाय गी ह्या काम करताय तूं काम करताय जाल्यार बरीं कामां मुंदरसी बावडटांत जेजू लागीं घट संबंद दवरचीं कामां मुंदरसी तूं रिकामें आयडल जाल्यार आज तुका देव आपयता निमाणे घडये तुका आपयता जिणी बदलून तुका आपयता आयडल सोड आयडल लायफ सोड तुजें रिकामें जिवीत सोड काम करूंक चल आनी जाणा जा आमचो सोमी कितलो उदारी कितलो दाराळ कितलो तो दादोशी कितलो उदारी दाराळ म्हूण आज जाणा जा येरांतय देवान दिल्लें बेसांव पळोवन संतोश उल्हास पाव देवाक अर्गांदी तेदळा तूं देवा थंय ताणें करचें बरेंपण लागून तुजो संतोश उमाळटलो सरेस्पर देव हेर आमकां केल्लें बरेंपण हेरान थंय वावरली कृपा आमी ना फावो जाल्यार देवान दिल्लीं बेसांव पळोवन आमकां आनी हेरांक दिल्लीं बेसांव पळोवन देवाक महिमा दिया दिव्यवाणी